वर्तमानाच्या गांवरा पासत ताणें जोडयली आनी बोरबाशाचो दूत तो जालो. ह्या असल्या वावरान ताबन आसलेले यात्रेक ताणें आपलें जिवीत भर जायते आत्मे देवातायेन जोडून घेतले. हे भाशेन तो आमकां आमच्या क्रिस्ती जिविताक एक व्हड नमुनो जाता. तर आमचे माय वयर जल्मलेल्या देवा तुझ्या याज्ञिका भाग्योन तुझे वाजाचे देखीन आणि मुनियारपणा वरवीं तुवें तुझे पवित्र सोबेक आजीच्या शिमापुऱ्यान पोर सोळायली. तुझ्या चाकरान देवाचे उतर परगटलोले आणि स्वर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले. तुझे पोरजेचे दिश्ट गाव ताचे मोजतीन आमचोय बाबाळ ओदीक आनी ओदीक वाडोय आणि शुभ वर्तमानांची विश्वासी साक्षीदार आमकां कोर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता.
सासनाच्या सासना. जेरमायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पराचे उतर म्हज्या कानार अशें सादले. कुसव्यान तुका आकारचे आदी हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मुचे आदी हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका. हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तांकां सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भियो नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सवें हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्व घालता. देवाचें उतर हें. आयकल्या देवाच्या उतराचो जबाब हे परी गावन जातलो. नवे गीत रोचून गायात. परमेश्वराक वाखाणात. शेकांचे प्रितुमे वयर देवाक सोड गितां गायात. तुमचो जबाब. परमेश्वराच्या मानाक गीतां गायना घोडात. वयर काडात नांव देवाचें. परगोडटात तारण ताचें. तुमचो जबाब. ताचेर मोहिमेची खबर राष्ट्रामध्ये गाजोयात. सगळ्या परजांक कळयात ताची कौतिक विस्मिता. तुमचो जबाब. परजांनू आयकात. देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची महिमा आनी बळ ओळखून घेयात. तुमचो जबाब. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनू गाजोवन सांगता. ताणें तीर केला संवसार. नितीची ताची राजवट. तुमचो जबाब. So
बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचो. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान पोरगोटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव पोरगोट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशेन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणे हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार मजुरी खूंय आसा. शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुकट पोरगोडटा, तातूंच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जाला. असक्तांक जोडून घेवंक असक्तां बरोबर हांवूय असक्त जाला. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें. सगळीं उद्गाराक उबी रावया. Solveis por Domcei, soviasun. Luca por moni, Jesu Christa cei शुभ वर्तमान. सुन्यान अनेक बेस्तोर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते स्वातीर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडून आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकेच्या दोनया लागीं आपले लवणी मौनीक वावराडी धाड म्हूण मागत. वचात पूण नांगड्या मदें मेंढरां कशी हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय करात. बुशे वा बोटी वाडो भरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात. खंयच्याय नोगरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा ते खायात आनी पियात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घराघरी भोगू नाकात आनी खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी तूं तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. तुवें आसतीत त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावला अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. तर हे दोनूय मनान धरून प्रोक्लेमेशन ऑफ द वर्ड देवाचे उतराचे परगोटणार आणि आम्ही बोरवासाचे यात्रेकार हे मनान धरून सांत जुजेवाजाच्या जिविताचेर आम्ही नदर घालुया.
हे पहिले वाचप जे आम्ही आता आयकलां त्या वाचपान जेरेमियास प्रवाजाच्या अशें मेळटा, तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका वळखलो. Before you were born, I knew you. I fashioned you in your mother's womb. हांवेंच तुका तुज्या मायेच्या पोटांत आकार दिला. देव म्हणटा जेरेमियासाक, तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका वळखलो आनी तुज्या आवयच्या कुसव्यांत हांवें तुका आकार दिला. हीच उतरां आमच्यांनी लावंक जातात सान जुझेवासाक. सान जुझेवास 21 एप्रिलाचे 1651 वर्साक ह्या जाग्यार जल्मलो, तुमच्या बाणावलीच्या गांवांत. आनी हे जाग्यार जल्मलो तेन्ना तुवें सांकवाडेक ताच्या पायक क्रिस्तोवांव वाज ताका नोकेत्र दिश्टी पडले आनी पायन आपले डायरीचेर बरोवन दवरले. एप्रिलाचे 21 म्हाका एक पूत जल्मला. तो एका दिसाक व्हड मनीस जातलो आनी एक खरेंच ताणें बरयलां म्हूण गोवाय दिता ताचोच नातू फादर सेबास्तियान दोरेगो बरयता की आपणाक आपल्या छापायच्या घरांत एक डायरी मेवली आनी छापायची डायरी आनी ते डायरीचेर म्हज्या छापायन अशें बरोवन दवरलें की आपणाक एक पूत जल्मलो एप्रिलाचे 21 1651 वर्साक. तो जल्मला त्या दिसाक आपणाक एक नोकेर दिश्टी पडले आनी एका दिसाक तो व्हड मनीस जातलो. म्हणटोच देवान सान जुझेवासाक पयलोच दिसून काडलो, आवयच्या कुसव्यांत ताणेच ताका आकारलो. भुरगेपणाचे जिवीत ताचे हांगा ताणें जल्म घेतलो आनी हे गांवचे सान जोमेस गोचेर 28 एप्रिलाचे ताणें बाप्तिस्म घेतलो. उपरांत तुवें सांकवाळे ताणें मुळावें शिकप केले उपरांत ताणें उरलोलें शिकप परतून हांगा येवन ह्या गांवांत बाणावलीच्या गांवांत केलें. त्या उपरांत सान पावलो दे कॉलेज दे सान पावलो ओल्ड गोवा कॉलेजीन शिकलो आनी मागीर पाद्रीपणाचें फिलॉसॉफी आनी थियोलॉजी अकादेमिया दे सान थॉमस. ही इज बिटवीन रिबांदार एंड ओल्ड गोवा. सान पेद्रो म्हणून गांव आसा त्या गांवांत ही अकादेमी दे सान थॉमस आसलोली आनी पाद्री जालो 1676 वर्सां. आनी आपणाचे जिविताची सायबीण मागीर भेट करून आपणाकूच तिचो चाकर कसो ही सोल्ड हिमसेल्फ टू मदर मेरी 5 तारखेर ऑगस्टाचे 1677 वर्साक साऊथ सायबीणचे इगोर्चेर सांकवाळेचे इगोर्चेर आतां तोर आसा थंय. आनी उपरांत ताका कळ्ळे उपरांत की श्रीलंकेंत कॅथलिकांक धुमाळो. हॉलंडाचे सरकारान श्रीलंकेचे आयलँड आपल्या ताब्यांत घेतला. पुर्तुगेज जे असले थंय गोंयांत पुर्तुगेज येवचे पयलीं श्रीलंकेंत पुर्तुगेज असले फॉर 150 years. तो एक पुर्तुगेजांक धांवडायले हॉलंडाच्या सरकारान. हॉलंडाचो सरकार प्रोटेस्टंट. व्हडल्यो व्हडल्यो इगोर्जो ज्यो गोंयांत आसा तसल्यो इगोर्जो पुर्तुगेजांनी ऑल द कोस्टल एरिया बांदलेल्यो त्यो सगल्यो मोडून उडयल्यो आनी क्रिस्तांवांक पण म्हणजे कॅथलीक ते काबार करूंक सोदताले. And they were forcing people to come to their Protestant
रिलिजियस सर्विसेस आणि कॅथलिका कडेन ओपनली धरून परगटूंक जायनासले, धरून पाळूंकूय जायनासले. आणि असले व्हडे कॅथलिकान पडटा तेन्ना जुझेबाजाक देवाचे आपोवणे येता. देव he hears to the voice of God, internal voice. ताका भितुरलो ताळो आपयता, श्रीलंकेत देवाचो ताळो आपयता आणि हे उमेदीन तो वेता से कॅथेड्रलांत. तेन्ना बिशप गोंयचो मेल्लो आणि गोंयचो बिशप मेलो जाल्यार the cathedral chapter would be the administrative body. diocese ती चलयताली. म्हणटच वडील अशी वेता से कॅथेड्रलांत आणि मागता परमिशन लिसियस श्रीलंकेत वचपाक. जायते मागणी केले उपरांत, जायते देवाचो उजवाड घेतले उपरांत वेता थंय. पूण वडील डिनायज द परमिशन, दिना ताका लिसियस वचपाक. पूण कितें म्हणटा ताची उमेद मोडिना. तोर्नाटो पाद्री उमेद आहा ताका धाडटात ताका कानारा. आणि कानारा म्हणल्यार कारवार, कुमटा, गंगुली, कुंडापूर, मंगलोर, हे सगळे ऑल टुगेदर दे वर नोन एज कानारा. सो कानाराक धाडटात. कित्याक कानाराक धाडलो? What was the problem in Kanara? Kanara was part of the Diocese of Goa. गोंयचोच वांटो आसलो. पूण कितें जालें, जेन्ना हॉलंडाच्या सरकारान श्रीलंका आपल्या ताब्यांत घेतले उपरांत दे वॉन्टेड टू टेक ओवर गोवा. गोंय आपणाच्या ताब्यांत दिवंक सोदता. पुर्तुगेजांक गोंयचे धाडोवंक सोदता हॉलंडाचो सरकार. पूण पयलो अटॅक करता द फोर्ट इन मंगलोर. मंगलोरचो फोर्ट अटॅक करता. मंगलोरचो फोर्ट अटॅक केले उपरांत जे पाद्री थंय आसलोले ऑफ द डायसिस ऑफ गोवा ते सोडून वेतात. आणि कितलीच वर्सां जाली, नो प्रिस्ट वॉन्ट टू गो. कोणूच वचोंक सोदिना. आणि थंय कॉपेलांनी झिलांब जाल्यान, काजार जायना आसतना भुरगीं जाल्यान, बातिस्म ना, कोमिनाव ना, मिस ना, कितलोच तेंप जालो. असले परिस्थितीत जुझेबाजाक हे वडील सांगतात तूं थंय वच, तुका आमी 2 जाण एसिस्टंट दिता. आणि 2 जाण एसिस्टंटांक दिवन ताका थंय धाडटात. थंय ताणें सुमार 3.5 वर्सां काम केले उपरांत ताणें आलोयले कानारा आसलोले कितें धर्माचे वाटेन सारखे सोकला पडलोले. ताणें उंच पावंड्यार पावयले. ताणें कॉपेलां बांदली, इग्रोजो बांदली, मोडलेली ती सारकी केली, इस्कॉलां केली, टिचरी ट्रेन केल्यो, दोतून शिकोवंक सुरू केलें. जी काजार एकठांय जावताली तांची काजारां केली. आणि जे धर्म सोडून गेल्ले तांकां ताणें जायते जाणांक परतून धर्मांत हाडले. पूण मागीर मोठो प्रॉब्लेम जालो. तो मागीर सांगतलो. त्या प्रॉब्लेमाक लागून ही रिजायन. आणि ताचो असिस्टंट फादर गांबोआ ताका ताचे सुवातेर बिगार फॉरेन केलो. पूण आनीक एक घुस घडली. तो अजून पुऱ्यान मंगळूर आसतना आशेता वचपाक श्रीलंकेन. द ट्रेडर्स फ्रॉम हॉलंडाचे ट्रेडर्स फ्रॉम श्रीलंका वर कमिंग टू मंगळूर. तो सांगता गांबोआ आपल्या असिस्टंटाक सांगता म्हाका वीक. इट वॉज अ टाइम ऑफ स्लेवरी. भुरग्यांक पुऱ्यान माय पाय विकतालो तसलो तेंप तो, ते टाइम्स ऑफ स्लेवरी. सो म्हाका एक स्लेव कसो म्हाका वीक हे हॉलंडाचे ट्रेडर्स येता तांकां श्रीलंकेक तावन. सो लेट मी गो देयर एज अ स्लेव. आणि फादर गांबोआ म्हणटा म्हाका पुटवना. म्हजो कोशियस म्हाका येलाव कोण ना. तुका म्हज्या दोनयाक विकूंक हांव हें काम करचो ना. आनी देखून जुझेबाज गोंया येता. आणि गोंया येवन जुझेबाज
थोडो तेम घरा रावले उपरांत तो पळयता अजून आशेता श्रीलंकेक वचपाक. In the meantime, some Goan priests had come together and had formed an association of priests. युरोपी पाद्री असले, आमचे गोंयचे पाद्री were allowed to become diocesan priests, but Goan priests were not allowed to enter into any of the congregations. There were many congregations, जायती congregation असलोली, फकत युरोपियन्स आणि युरोपी आमचे गोंयकार पाद्रीक आपले सोसायटीत कॉंग्रेगेशन घेना आसलोले. देखून आमचे गोंयकार पाद्री जे आशेताले एक रिलीजियस लायफ जिवूंक तांणी एसोसिएशन घडले, बिस्पाचे परमिशन घेवन लिसन्स घेवन. पूण आतां हे जाणटे जावन मरण वयताले आनी हे एसोसिएशन काबार जाताले. असल्या वेळार सांत जोसेफाक दिवस किस्सात सांगता तूं जॉइन जाव एक एसोसिएशन. तो जॉइन जाता आनी तो जॉइन जाले उपरांत ते रावताले पुरीस मिलाल ओल्ड गोवा. जायते तरणाटी पाद्री गोंयचे जॉइन जाले आनी हे वाडूंक लागले एसोसिएशन. आनी ताणे एसोसिएशनान जे सगळे डॉक्युमेंट बरयले जाग्यार घातले एंड ही प्रिपेर्ड आपणाचे फाटल्यान कोण येवचो आसा ताका प्रिपेर केलो हे सगळे डॉक्युमेंट रोमान धाडून. एंड वी कैन से he is the founder of the first indigenous congregation in the whole world. Oratorians de Goa, गोंयचे ओराटोरियन पयले कॉंग्रेगेशन आख्या संवसाराक गोंयांत सुरू जाले आनी जोसेफास ताचो फाउंडर अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. कित्याक तो जॉइन जाल्लो? कित्याक आपूण श्रीलंकेक वयता आनी थंय गेले उपरांत कोण आपणाचे फाटल्यान हे मिसांव चालू दवरतलो, आपणाक तो जिबेशी मारलो जाल्यार आपणाचे कॉंग्रेगेशनाचे पाद्री श्रीलंकेक वयतले आनी श्रीलंकेचे मिसांव सांबाळटले हे ताचें मन. आनी रिजायन जाता वडील कसो ताका नोमेल थोडे वर्सां रावले उपरांत तो रिजायन जाता आनी आमचे गोंयचे बिस्माचे लिसन्स घेता आनी वाट धरता श्रीलंकेक वचपाची. मंगळूर चलून वयता गोंयांसान मंगळूरतान कोचीनच्या बिस्मांक मेळटा. कित्याक ते तेंपार श्रीलंका वॉज अंडर द बिशप ऑफ कोचीन. श्रीलंका कोचीनच्या बिस्माच्या अंडर आसले आनी कोचीनचो बिशप आमच्या गोंयच्या बिस्माचे अंडर आसलो. म्हणटूच दोगांयचे लिसन्स घेता, आमचे गोंयचे बिस्माचे आनी कोचीनच्या बिस्माचे आनी वाट धरता. तुती करून वयता. तुती करून इगोर्जेन ताका मेळटा एक पाद्री जो ताचे बरोबर कॉलेजीन शिकतालो गोंयांत. तो पाद्री ताका सांगता पळय हांगा इतली कडक बंदोबस्त आसा, भितर सरपाक बोटीन देखून तुका वचें जावचें ना. म्हणटूच तुवें कसलेय तरी धोम घेवंक जाय. आनी तेन्ना हो पाद्री तुती करून इगोर्जेचो ताका मेळलोल्यो जे भिकारी घालतात तसल्यो लोंगी दिता ताका आनी ताचे बरोबर भुरगो आसलो सुवांव ताका सांत जोसेफास मिस करपाची आयदनां गुटलायता बोंतरांत आनी भिकारी कसो खांदाक मारता आनी श्रीलंकेंत ताका परमिशन दिता, परमीट मेळटा. वी कॅन कॉल इट विजा. दोगांयकूय विजा कशी परमीट मेळटा श्रीलंकेन वचपाक. भितर सरता आनी लोकांक सोदून भोंवता. जशें आमी दुसरे वाचपांत आयकलां सांपावलो म्हणटा हांव सोगटांक सोगूट जालो. कोणाक तरी जिखून घेवपाक हांव तांचे भाशेन तांचे भाशेन जालो. सांत जोसेफास श्रीलंकेच्या कॅथलीक लोकांक सोदून काडपाक गोळ्याक रोजराचे कोंत घालता आनीक घरांनी भोंवता. वेगवेगळी रुपां घेवन भिकारी कसो, पोदेर कसो, नुस्तेकार कसो, धोबी कसो ह्या गांवांत ताका धरून भोंवतात. दुसऱ्या गांवांत वयता थंय दुसरे रूप घेता. हे भशेन वेगवेगळी रुपां घेवन ताणें कॅथलीक लोकांक सोदून काडलो आनी तांकां
मिस साक्रामेंत मिस करूंक लागलो आनी अशें जाफना आनी हेर गांवांनी केले उपरांत ताका कशी वचपाची ताणें आयकलें की कॅन्डी इज नॉट अंडर द रूल ऑफ हॉलंड. दोन किंगडम kingdom of Kandy and kingdom of Vani. These two kingdoms had not come under the rule of Dutch. They had their own kings, Raja asle. आणि राजा राज चलयतालो कॅन्डीक बुद्धिस्ट राजा विमला धर्मा सूर्या. तर विमला धर्मा सूर्याक ओ ताका आपणाक भितर घेतलो असले आशेन तो रावता बॉर्डरीचेर. कोण एक मनीस ताका सांगता तूं भिये नाका, हांव तुका भितर व्हरपाक सगळी फॅसिलिटी दिता, हांव राजा कडेन उलयता. आनी सांजो जेवा शिमेर जाय तो काळ रावता. हो मनीस येवंक पुसना, फोट मारली ताका फटयलो. पूण ह्या मनशान पत्तेच केले, राजाक सांगले पळय चतुर राव, हो मनीस गोंयांत येता, पुर्तुगेजांचो मनीस तो. गोंयांत पुर्तुगेज म्हणटा पुर्तुगेज पोतून श्रीलंकेक येवंक सोदतात. हो धाडला स्पाय. स्पाय आमकां पळोवपाक स्पाय येता. तो पाद्री येवन फोट मारता. पाद्री येवन तो एक पुर्तुगेजाचो स्पाय पोतून श्रीलंकेन पुर्तुगेज येवंक सोदतात. देखून चतुर राव. आनी समजून तो एक पुर्तुगेजाचो स्पाय म्हणून ताका बेड्यांनी सांकड्यांनी बांदतात. पूण कोणी आलोंक दोलोंक जायना तसो ताका बळगून जेवण पुऱ्यान इलेक्शन दिवन हे सगळे सांजुजे वाज सोंसता. पूण देव मिलाद करून पावस तीन वर्सां पावस ना. राजा आकांतला विमला धर्म सूर्या सगळे उपाय केले. बुद्धिस्तांचे पाद्रीक आपयले, देवा कडेन माग. तेणे सगळे रिच्युअल्स केले, पावस पडना. तेन्ना कोण राजाक विमला धर्म सूर्या राजाक सांगता तुवें बणबणीत घातला. तो पाद्री म्हणटा ताका ताचे लागीं माग आनी ताचे लागीं मागता. आनी सांजुचे वाज एक बेश्टो कोळ्याचो आल्तार करता. आल्ताराचेर एक बडयाचो कुरीस करता, दिमी मारता आनी आक वयर उबारून सुरू करता मागणे. आनी मागणे करतना घोसकोशांनी पावस पडटा. सगलो लोक भिजलो पूण तो मागणे करताले जाग्यार उदकाचो थेंबो ना. हे पळोवन राजा इतलो हॅपी जालो आनी राजा म्हणटा आयज सावन म्हज्या राजमहालांत इन माय किंगडम यू कॅन प्रोक्लेम योर कॅथलीक रिलीजन टू हुमेवर यू वॉन्ट. तुका जाय ती वच बट विदीन द बाउंड्रीज ऑफ माय किंगडम. सो देवान हे भशेन ताका वाट तयार केली. प्रितीच्या भावा म्हणून जायत्यो वस्तू सांगपाच्यो आसात पूण सांजुचे वाजान दिलो बोरवांचो. हे जुबली इयराचे आमचो विशय पिलग्रिम्स ऑफ होप. श्रीलंकेच्या लोकांक बोरवांचो नासलो कॅथलिकांक कित्याक पाप साहेबान द फ्रेंडली नेशन्स दोज नेशन्स विच वर फ्रेंडली विथ हॉलंड तांचे लागीं उतर घातले. पूण उलोय म्हूण हॉलंडा कडेन इफ दे डोंट लायक Portuguese priests, allow us to send priests of any other country. दुसरे हुजे country श्रीलंकेन येवंक जायना. तर असले परिस्थितीत when all the doors were closed for priests to enter into Sri Lanka, miraculously आणि व्हडल्या वजापांनी सांजुचे वाज श्रीलंकेन गेलो. And the persecution was so strong and horrible. कोणाक बॉक्सोडे असले कॅथलिक दोन पाळून देखून म्हाका एका दिसाक श्रीलंकेचो बिझनेस म्हजो फ्रेंड बिशप वियाने फेर्नांडो अशें म्हाका म्हणटालो फॉर यू पीपल ऑफ गोवा सेंट जोसेफ मे बी युअर कंट्रीमॅन बट फॉर अस द कॅथलिक्स ऑफ श्रीलंका सेंट जोसेफ इज फादर ऑफ आवर फेथ. आमच्या भावार्थाचो पाय जोर तोर गोंयांत जावन जोसेफास आमची श्रीलंकेत येवंक ना जाल्यार आयज श्रीलंकेत एक पूण कॅथलीक आसचो नासलो बिकॉज हॉलंड वॉन्टेड टू वाइप अवे द नेम ऑफ कॅथोलिसिझम इन श्रीलंका. जेन्ना वशाची पिडा पडली
जुजेबाज was a hope बोरमासो वर्षाची पिढीक सापडलेल्या लोकांक. ही वर्षाची पिढ आपडली असली कडक इन कॅन्डी मत्ताली, जनवरांनी खाऊन मत्ताली, तळमळ्यांनी मत्ताली, असली परिस्थिती. सान जुजेबाज आणि आता म्हणल्यार आनी खंय पाद्री गेल्ले ताचेच व्हडले भयणीचो आंजेलाचो पूत फादर जुजे कार्वायलो आणि सान जुजेबाज दोगूय करतात सेवा या वर्षाची पिढीक सापडलेल्यांची. भोव सकाळी उठतात, पेज शिजयतात, माथ्यार मारून पेज व्हरता, एकल्याच्या तोंडात पेज घालता. जे रानात सोडलेले आसात तांकां खांदार मारून हाडटा आणि घरांनी दवरता. मोत्तात तांकां दोगूय फादर कार्वायलो आणि फादर जुजेबाज फोंड काढून तांकां पुजता. फ्रॉम मॉर्निंग टिल इवनिंग स्लॉगिंग फॉर दिस वर्क. आनी देखून जेन्ना वर्षाची पिळा गेली, द किंग ऑफ कॅन्डी ताणें अशें म्हणलें, सान जुजेबाज वॉज अ ग्रेट ब्लेसिंग फॉर अस. तर सान जुजेबाज जावन तर ह्या आमच्या लोकांची सेवा करूंक ना जाल्यार म्हजे कॅन्डींत एकूय मनीस जीव उरचो नासलो. सान जुजेबाजाक लागून ताणें परामर्श केलो, ताणें पेजकाक वखद दिलें, ताणें पेज दिली, ताका जिबी दवरली. ताका लागून म्हजे कॅन्डी राजमहालांत लोक उरलो सान जुजेबाजाक लागून. सो सेंट जुजेबाज was the hope for the hopeless people who were caught up in the plague. प्रितीच्या बाबा म्हणिनो हांवें तुमकां आनीक एक सांगलें, मागीर सांगतलो म्हूण. ते कितें घडलें तें मंगळुरांत. He was a preacher of peace. आमी म्हणला शुवर्तमान परगटकर हो विशय वचात शुवर्तमान परगटकराक. ह्या वर्साचो विशय सान जुजेबाज was a preacher of peace. कितें घडलें? तुवें मंगळूर कितलो तेंप पाद्री ना म्हणटूच राणी आसली, चिन्नमार राणी, द क्वीन इन कर्नाटका, and whom or Kanara was coming. So ही राणी हिंदू राणी चिन्नमा राणी तिणें बरयलें पाप साहेबाक. With the help of the Carmelite priests were working on the Malabar coast. त्या कोस्टाचेर पाद्री असले तांचो आधार घेऊन तिणें बरयलें चीट पाप साहेबाक की म्हज्या राजमहालांत जायते कॅथलीक लोक आसा पूण तांची सेवा करपाक पाद्री ना. देखून कितेंय उपाय कर आनी पाद्री धाड. असले परिस्थितींत पाद्री पाप साहेबान धाडलो प्रोपगंडा फिदे म्हणटात ते डिपार्टमेंटान धाडलो तोमास दे कास्त्रो, जो पुर्तुगेजान कोणे बरो नासलो आनी पुर्तुगेज ताका बरे नासले. जेन्ना ताका धाडलो तुवें तेन्ना पीत चाळवलें आमच्या गोंयच्या पुर्तुगेजांचे. आनी तेन्ना असले परिस्थितींत जुजेबाजाक धाडला. सगळे पेटपाचो वेळ तो. कित्याक जुजेबाज comes under Padroada. Padroada means the treaty signed by Rome and the King of Portugal, that those places where Portuguese are ruling, the bishops will be appointed by the King of Portugal, only confirmed by Pope. So that is the treaty known as Padroada. So आमचे गोंयचे पाद्री were coming under Padroada. आणि तुवें धाडलो तो बिस्कूल was doesn't come under the treaty of Padroada but propaganda. म्हणटूच Padroada पाद्री आणि propaganda पाद्री गुजो पेटपाचो टाइम तो. पूण जुजेबाज शांतीचो दूत. सान जुजेबाज वयता ह्या बिस्माशी तोमास दे कास्त्रो धीमी मारता ताचेशी आनी म्हणटा आपणाची चीट दाखयता, म्हाका गोंयच्या बिस्माचे लिसेंस आसा ह्या लोकांशी काम करपाक. तर तुकाय रोमान धाडला जाल्यार म्हाका पळोवंक जाता. आनी बिस्म सायड ताका चीट दाखयता, आपणाक रोमांतल्यान धाडला जाल्यार म्हणटा ही दोगूय आमी झगडटा आनी लोकांचेर फार येता जाल्यार म्हाका गोंयच्या बिस्माचे लिसेंस आसा, तुजेय लिसेंस दी ह्या लोकां पासत वावरून. आनी हे भाशेन शांती करता. शांतीचो दूत
प्रितीच्या भावा म्हणिनो आणि जायत्यो वस्तू आसात पण हांव बंद करता. When he was becoming saint, इतली वर्सां तो उरलो पूण ताका ब्लेसेड करपाक हांगा फादर उर्बीन आसा. फादर उर्बीन हात पांय जोडयल्यात ताणें ताका आल्ताराचो मान दिवंक आनी फादर उर्बिनान इतलो वावर करून ताका ब्लेसेड म्हूण दर्जो मेळ्ळो. मागीर फादर रॉबिन येयलो थंय. फादर रॉबिन भरपूर वावुरलो to declare him the patron of the Archdiocese of Goa. So रॉबिनान ताका पात्रोन करून वावर केलो आनी म्हज्या हातान मागीर पडलें हें काम. ताका सांत जावपाचो प्रोसेस आनी बिस्मान म्हाका सांगलें जेन्ना हांवें सांगलें म्हजो टायम जालो म्हाका काड बिस्मान लागलो तुवें ताका सांत पयल्या बगर तुका हांव तुजो काडचो ना म्हणटूच म्हाका म्हज्या हातार भुजाचेर दिली ही जबाबदारी तसो सांताचो प्रोसेस सगळो रेडी करपाक आनी रोमान धाडपाक. रोमान मानून घेतले ताका सांत करपाक पूण जायते रिपोर्ट मागले एकान एक रिपोर्ट आनी ते रिपोर्ट फास्ट मोर देन 10 रिपोर्ट्स सगळे रेडी करून धाडले आनी तातूंत दे आस्क्ड सांत जोसेफाची उदेशीन घडलेल्यो मिलाग्रीच्यो खुणा between 20 to 30 आपणाक धाड. हांव गेला तेन्ना हांव मिलाग्री बरोवन दवरतालो आनी म्हजे लागीं सुमार 2,000 मिलाग्री एकठांय जाल्ल्यो पूण बेश्टो मिलाग्री पोटान दुखता फाटीन दुखता तसल्यो न्ही पयल्यारूच मिलाग कशी पडटा तसल्यो. सो वेन रोम आस्क्ड हांवें 20 मिलाग्री धाडून दिल्यो. सो Josephus was declared saint not by the principle of unum miraculum. एक वन मिरेकल हो प्रिंसिपल फॉलो करूंक ना ताका सांत करपाक पूण ताका सांत करपाक प्रिंसिपल फॉलो केलो फामा सिग्नोरूम म्हणजे तो इतलो फामाद की ताणें जायत्यो मिरेकल्स मिलाग्री केल्या. तो हो प्रिंसिपल फॉलो करून ताका सांताचो मान दिलो फामा सिग्नोरूम एंड नॉट उनूम मिराकुलम आनी हे भाशेन ताका सांत म्हूण डिक्लेअर केलो. म्हणटो सांत जोसेफास काबार करतना ह्यो मिलाग्रींतल्यो 2-3 मिलाग्री सांगता. ही गिव्स होप बोरवासो दिता तसलो सांत. एल्ड्रिस लॉपिस चिंचोणीचो ताका भुरगें ना. डॉक्टरांनी गोंयचे ताका सांगले देर इज नो वे ऑफ कन्सेप्शन यू कॅन गो फॉर इन विथ्रो फर्टिलायझेशन but in vitro fertilization is unacceptable by the church. इगरो तुम मानून घेना देखून ताणें आयकलें की यूके बरो दोतोर आसा ताचे उद्देशी जायतीं भुरगीं जाल्यात. बायल आनी दोगांय गेली यूके त्या दोतोराक मेळ्ळी. त्या दोतोरान तांचे रिपोर्ट रेडी केले आनी तेच सांगलें दोतोरान नो वे तुमकां भुरगें जावपाची पॉसिबिलिटी ना. ओनली पॉसिबिलिटी इज इन विथ्रो फर्टिलायझेशन. हे दोतोरीचेर आड पत्तो न्हयली. एका दिसाक सांकवाळे हांव आसतना ती सांकवाळे येयली. नोवेन चलताले सांत जोसेफाची. नोवेनाच्या मिसाक चिंचोणीचो एक पाद्री येयलोलो. एल्ड्रिस लॉपिस हाणें बायलेक सांगलें म्हजो आदलो पाद्रीगार हांव ऑल्टो बॉय आसतना म्हाका बरो करतालो हांव ताका जाप करता येता. तो जाप करूंक येता म्हणल्यार हांगा सांत जोसेफास ताचे बायलेक दिश्टी पडलो. आस्तेन तोंड करून कितें सांगतालो आनी नाच जालो. मागीर बायलेन घोवाक सांगलें पळय अशें अशें घडलां. सो ताणें कितें तरी बरी खबर आसा आनी थोडे दिसां भितर शी बिकेम प्रेग्नंट. नॅचरल प्रेग्नंट जाली आनी नॅचरल भुरगो जल्मलो सांत जोसेफासाचे भिणोणें. म्हणटो ही गिव्स होप टू होपलेस सिच्युएशन. आनी एक जोडो कातरता तसलो मनीस तो जोडो कातरून गेल्लो ताची मुदी बोटाची काजराची मुदी सांडली. खूंय जोडो कातरून पडली. बायलेक आपूण हाडली. दोगांयनी जायती सोदली पूण ती मेळोना. गेली पोत्तून. ते रातीक सांत जोसेफास जाचे मागणें ताणें केलें आनी निघून गेली. सांत जोसेफास ताका येवन सांगता उमके कोडेन वच उमक्या जाग्यार तुजी मुदी थंय आसा. सकाळ फुडें उठली आनी थंय गेली. गेल्यार
तुवें खरेंच मुदी आसा आनी मेळ्ळी ना. 7 वर्सांचो भुरगो, हिंदू भुरगो, एक कॅथलीक सेजान आनी ताची आवय हिंदू, ह्या भुरग्याक घेवन म्हजेशी आयली. हर्नियाचें ऑपरेशन ताका डॉक्टरान फिक्स केलां. अपॉइंटमेंट अमके दिसाक हॉस्पिटल एडमीट जावपाक. वयचे पयलीं मागणी करून गेली. एडमीट जालो भुरगो. ऑपरेशन करचे वेळार डॉक्टरान चेक केल्यार हर्नियाच ना. असल्यो बिलागरी भाव भयणीनो जायत्यो आसात, पूण हांव काबार करता, चड लांब जालो. सो आय वॉन्ट टू प्रेझेंट टू यू दॅट सेंट जोसेफ वाज प्रीच द वर्ड ऑफ गॉड. ठार घेवन आसतना आनी ताणें जायत्या लोकांच्या जिवितांत बोरवांसो हाडलो. आनी आयज इतलो लोक श्रीलंकेन कॅथलीक उरला जाल्यार तो एका मनशाक लागून. हे गांवचो नातू ह्या जाग्यार जल्मलोलो सांत जोसेफ वाज. आमचो कॅथलीक भावार्थ आमी परगटुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बाप्पाक, स्वर्गार पत्नीच्या रोजगाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुनयाक तो पवित्र उर्बी गुरबी संभव अंकवार मारीत गावन जल्मलो. होस तुला काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदेर घेवलो, दुसऱ्या दिसा मेल्ल्या तो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदाराच्या बाप्पाच्या उजव्याक बसला. तुवें तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र देवाक आमी उक्त करुया. आमच्या बाप साहेबान दिसमानी, पाद्रिनी आनी मोट्राशांनी आपल्या खासगी तशेंच मुन्यारी जिवितांत शुभ वर्तमानाचे परगटणार जावन आपले बागिवंतपण जोडून आनी हे वरवीं मोगान केलेले सेवेंतल्यान पयजेकूय कुर्सा वेल्या जेजूशी ओडून हाडून बोरवाशाचे नमुने ते जावन बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपलो धोरण पाळूंक कसल्योच आडकोली घालिना जावंक आनी धर्माच्या नांवान पयजे मोदें फुटी आनी दुस्मानकायो वाटावंक आनी वेगवेगळ्या धर्मा वरवीं तांचे मोदें एकचाराचें मन आनी भाव भयणपणाची भातभास ओदीक गोड करूंक सगळ्यो सवलती आनी सोंपेपणान ताणी दिवंक देवा लागीं मागुया. आयचे परवे सोम्यार आमच्या आस्काराचे मजतीन आमचे भरपूर आशिर्वाद पडूंक आनी केरीत भाशेन थोडेक वार पिडेत सांपलोल्याक बागिवंत जुजेवाजाचे मजतीन पेकोणी फाव जावंक देवा लागीं मागुया. आयची ही परब समोरून केल्या मायकल आनी एना सिक्वेरा आनी तांच्या भुरग्यांक आनी फामिलीचेर बागिवंत जुजेवाजाचे मजतीन साबार सोडीची बेसावां ओतल्यार पुरा म्हूण आनी तांच्या मरून गेलेल्या घरच्यांक सोडीचे सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया.
मोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमकां सगल्यांक तुझे दोन परगोडणार कोर बरवासाचे दूत कोर त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं उंडो आणि सोरो जेजू सुर्या तुझोन रिवजा ह्याच दिशेन बागीवोन जुजे वाज चल्लो आनी दुसऱ्यांकूय चलूंक मार्गदर्शन आनी उर्बा दिली आमी सगळीं ह्याच दिशेन चलूंक जेजू आमकां मासा रोगतान पोसता हो उंडो सोरो ह्या बलिदानांत जेजूचे मांस रगत जावन आमचे ओटमी कान जातले ही दाना याज्ञिकाच्या हातान घालतना आमचे आवणे आमची चिंतनां कोश्ट पिडा बापाक उबारया म्हज्या बाबा म्हणिलो हे मोशे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागुया भोव दयाळ बापा सांत जुजेवाजाचे परबे दिसा तुका आमी भेटयता त्या देणांचेर तुजो आशीर्वाद घालून आमकां स्वर्गीचे जेवणखाण करून दी नितळ काळजांनी देणी भेटून आनी हे जेवणखाण घेवन आमचे दिसा दिसाचे समर्पण मोगाचे बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग क्रिस्तांव न्हय त्या लोकां मदें पर्यंत परगटूंक तूं आमचो प्रयोग कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सोरकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं फायद्याचो सांत जुजेवाज तुझ्या भक्ताच्या मानाक ही परब समोरूंक तुझे पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचे पुण्याहून जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या आवाळताचो गूढ ओर गोटूया
जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतोल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सगळ्यास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौडी बापा, आदारी गौडी, सिमाओ आनी सगळे यज्ञिकी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोगो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरमाशान वतरेकता. सोबी आसूं एकामेकाक शांतीची पुना दिवया.
सोर्गींच्या बापा सांग तुझे वाजाचे पूर्वे दिसा जेजूचे नावी Monsieur le Seigneur, सगळ्यांक तुका खुशाल बरीत तुझे वाजाची परब हांव दिता. देवान तुजेर सुभाव आशिर्वाद घालचो. तशें हांव दिन वाजता दुसऱ्या आमच्या यात्निकांक फादर उर्दिनो, Father Luis Menezes, Father Francis, Father Nicholas, Father Patrick, Father Austin हे सहभागीपणान बिसाची मिटीन वांटो घेतलेले खातीर चडांत चड तुमकां देव बरें करूं. हांव दिन वाजता ऑक्सिलियम सिस्टर्सांक जायतो जावं कुम्या वांटोवंक जावं आल्तार न्हिदोवंक जायतो आदार सहकार तुमी आमकां दिल्लो आसा हे खातीर काळजांतल्यान तुमकां चड एकले हांव नांव काडिना. देव बरें करूं म्हणटा. हांव दिन वाजता मायकल एना सिक्विरा आनी तांच्या कुटुंबाक हो सगळो भार तुमी घेतलेलो आसा ही परब करचे खातीर काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी भाग्यून तुजे वाजान बापा लागीं मागून सुभाव देण्यानी तुमकां बरो म्हूण आमी मागता. कितें भाशेन तुमकां बरे भलायकेन बरो म्हूण मागता. म्हाका भेट भोवनो वेळ जाल्लो आसा सगळ्यांची नांवां काडिना पूण सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा. हांव वेदीची सेवा करूंक जावं आमच्या साकिस्तांव मायकलाकूय कित्याक वस्तू हिंगा हाडूंक जाय व्हरपाक जाय. हिंगा काम करतना मारिया रॉड्रिगीस सावंड नोवेनाच्या दिसांनी एंथनी तशें लायट आनी सावंड फेस्ताक दर्शन चेज आनी पेंडल पेतू संतान आमचे कॉफ्रीचे मेंबर्स तशेंच
आमचे घरांत अंतोनियो मोनीस आनी तांचे कुटुंबाक जे आमी वापरता यात्निकांक न्हेसूंक जावं रिफ्रेशमेंटाक लागून काळज जातात तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दिन वाजता आमच्या सोर भोंवतणी आसलेल्या भाव भयणांक जायतो आदार सहकार तुमी दिल्लो आसा, जावं कदेलांक घालूंक दुसरोय वस्तू करूंक पाकींग करूंक आदार दिल्लो आसा, देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच साफाई करूंक जायतीं भाव भयणां पावलेलीं आसात. खास करून हांव म्हणटा कामिलो फेर्नांदीस जायतो पावलेलो आसा, तशेंच सावियोनूय आनी दुसरे आमच्या भाव भयणां नांव काडिना तांकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. दिन वाजता थोड्या पांचांक जायते आदार नितळसाण करूंक आदार दिल्लो आसा, तशेंच इलेक्ट्रिशनाकूय आदार आमकां लायट घालूंक आदार दिल्लो आसा, देव बरें करूं म्हणटा. दिन वाजता ट्रॅफिक पुलिसांक आमी परमिशन घेतलेलें आनी तांच्यांनी थंयसर पुलीस आसात तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे दिनवास केली भाशेन वेल विशेजाक डोनेसांक जावं वस्तू वरवीं जावं दुडबा वरवीं जायतो आदार सहकार दिल्लो आसा. म्हजे दिनवास ऑफिसांत काम करतल्यांक तशेंच सगळ्या PPC जबाबदाऱ्यांक आनी वॉलंटियरांक जायतो ह्या दिसांनी वावर केल्लो आसा. जावं दोनपारचो रातचो म्हणून आसतना कोणाचेच एकल्याचेर एकूण नांव काडिनासतना काळजांतान तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर सुभाम आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. आनी तुमकां पयस जावन आयलोल्यांक भक्ती आसा म्हूण तुमी आयिल्ले आसात, थोडी पयलींच फावटी घडी आयिल्ली आसात. जायत्यो बऱ्यो वस्तू जाल्ल्यो आसात. पटिशन बॉक्सांत पेटिशन घालताच निमाणे दिसाक लास्टचे पयलींच जायतीं उत्सुर्यां जावन तुमीच गोबाय जाल्ली आसात. हें बरेंपण फावो जाल्लें आसा. हे खातीर तुमकांय आयल्या खातीर चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर भाग्योन जोसेफाचे मजतीन सुभाम आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. आतां सांजची आमच्या पात्रुसीन कपेलाचे थंयसर ड्रामा आसतलो. देव बरें करूं. शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावली. आशीर्वाद घेऊन तुमच्यो तकल्यो मागूंच्यो. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. दर एका मागण्या फाटल्यान तुमी आमेन जगत घेवचो. सांत जुजेबाजाची आयज आमी परब समरुंताव. ताची महिमा आनी संतोष देवातावूच येता. तोच देव तुमकां सदां आपल्या आशिर्वादान भरूं. सांत जुजेबाजाच्या मागण्यान सोर वायटांतल्यान तुमी सुटो. ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाचे आनी पेऱ्याचे सेवेक तुमचे काळीज आनी मन लावन तुमकां घोटाय मेळूं. स्वर्गीच्या वैभवाक सांत जुजेबाज पावलो देखून देवाची पवित्र सभा संतोष भरीत जाता. तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरांत सास्तीक संतोष भोगूंक एक दीस पावूं. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सगळे सदां आसूं. वचून येयात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. फादर एडविनान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणना, पूण ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांच्या नांवान म्हज्या नांवान आनीक पातीदार आसा ताचे नांवान आनीक म्हाका हांगा ही संदी दिली देखून फादर एडविन थँक्यू. आमी दोगांय बरे भशेन भोंवल्या. तो कपेलांव आसलो इलेद्राचो आनी हांव पातवेदार आसलो. तर आमी दोगांय बरे भशेन चल्ले. सो थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. मीस जाल्या उपरांत आशिर्वाद उमो घेवंक मांडावळी येवचे म्हूण मागता. आमचे वॉलंटियर्स दाखयतात ती मातशा मांडावळ सांबाळची म्हूण मागता.